nomination papers which are signed by different proposers in favor of Harmalkar Sushant Ramnath. First nomination paper is signed and proposed by Dr. Arulkar Tarak Mangesh. The second nomination paper is proposed and signed by Venkat Chandrasekhar Chandrakant. And his third nomination paper which is proposed by Vivek Prakash Vasant. So I will give you some time to, if anyone to object regarding the validity of the nomination paper, you may raise the objection. Okay. See, only one nomination paper has been received, so now the question of withdrawing and that is not doesn't arise. Since only one nomination paper is received, so there is no any objection from any councillor, and we have scrutinized all the three nomination papers which are received in favor of Harmalkar Sushant Ramnath, and all nomination papers are found to be correct. So there is no another nomination, so I declare Harmalkar Sushant Ramnath is elected as the Vice Chairman of the Mansar Municipal Council. आता टाइम So thank you very much. मस्त की जे सगळे वांगडी कावन्सिलर तेंच्यांनी म्हाका वायस चेअरपर्सनाचे खुर्चेर हांगा बसयला बिनविरोध म्हाका हाडला त्या बद्दल हांव तेंचे सगळे मना पळोवन जे अभिनंदन करता आनी आभार मानता. तशेंच आमचे म्हापशाचे आमदार आनी आमचे डेप्युटी स्पीकर हेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दाखोवन म्हाका वायस चेअरपर्सन केल्या बद्दल तेंचो हांव आभारी आसा. तसोच आमचे पक्षाचे अध्यक्ष सदानंद तानावडे आणि मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी म्हाजेर विश्वास दाखयल्या बद्दल हांव तांचो आभारी आसा. तशेंच म्हाजे सगळे कार्यकर्ते आनी खास करून म्हाजे वॉर्डांचे जे वॉर्डांचे कार्यकर्ते सगळे मेंबर्स म्हाका जेणी हांगा निवडून हाडल्या तेंच्यांनी जर निवडून हाडूंक नासलो जाल्यार आयज हांव ह्या खुर्चेर बसचो नासलो. तशेंच सगळे म्हापशाकार आनी सगळे पत्रकार बंधू तुमचे सगळे सहकार्यान हांव आयज वायस चेअरपर्सन जालो म्हणून तुमच्या सगळ्यांचे मना पासून हांव तुमचे देव बरें करूं म्हणून धन्यवाद. सगळ्यांचो सपोर्ट आसलो आनी हांव सगळे जे जितके 19 जितके कावन्सिलर आसले म्हाका सपोर्टीव आसले म्हणून म्हाका काय व्हडले हे दिसूं ना की म्हाका सगळ्यांक सपोर्टी सपोर्ट. पूण दिसता की दिसान आमकां की प्रत्येक वर्सा खातीर चेंज जायत आसा, सो तेचो हॅम्पर जाता अशें दिसता तुमकां विकास कामाचेर? सगळ्यांक कितें आसता आपणाक एक जावपाची इच्छा, आपूण एक नवीन कितें करून दितलो हेची एक हें आसता आपणाच्या मनान अशें. तशेंच त्या खातीर आमचें तें एक वर्साचो टेन्युअर आसता आनी ह्या प्रोसेस हो कंटिन्यूअस प्रोसेस. जे कितें पयलींच्या चेअरपर्सनान जावं वायस पर्सनान कामां येयला ती फुडें व्हरपाची जो कोण येता पळय तुमी. तुमचो असो आतां 1 वर्साच्याच कालावधीक तुमी अख्ख्या म्हापशांचो आसा. तशेंच आमचे पयलींचे 2 चेअरपर्सन शुभांगी वांयगणकर आनी प्रिया मिश्रा यांच्यांनी जी कामां
एनफोर्स केलेली आसा फुडें घातलेली आसा तीच हांव आमच्या नवीन चेअरपर्सन आमचे नूतन बिचोलीकर यांच्या सहकार्यानं ती पूर्ण करपाचो हांव प्रयत्न करतलो आनी तांकां सगळ्यांक हांव प्रायोरिटी दितलो. अशीं कामां आसा पूण जी आमी पयलीं जे सांगला तुमकां तेच्या पयलींच्या चेअरपर्सनाची फुडें घातलेली कामां आसात तांकां हांव सगळें प्राधान्य करून प्राधान्य दितलो सगळ्या कामांक आनी फुडें व्हरपाचें आनी पूर्ण करपाचो हांव प्रयत्न करतलो.